नमस्कार. इक्विटॉकाच्या आयच्या भागात तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. इश्टानो, फाटल्या सप्तकात आमी संवसारीक बायलांचो दीस मनयलो. खुबश्या बायलां खातीर तो दीस एक सर्वसाधारण दीस आशिल्लो. सकाळीं उठल्या उपरांत तांणी जशी तांची सदांची दिनचर्या आसता तशें सकाळीं जेवण केलां आसतलें, आपल्या घोवा खातीर भुरग्यां खातीर सगळी तयारी केल्या आसतली, स्वताची तयारी केल्या आसतली आनी मागीर ती कामाक गेल्या आसतली. परत आयल्या उपरांत परत तेंच चक्र सुरू जालां आसतलें, घरचें, आपल्या घरच्यांचें, आनी मागीर कितल्यांक ती न्हिदूंक गेल्या आसतली तिकाच खबर. पूण न्हिदता आसतना कितल्याशाच बायलांक दिसलें आसतलें की आपूण खूब लक्की म्हणून. जशें आमी सर्वसाधारणपणान म्हणटात की बायल खूब लक्की आनी आयच्या जगात आयच्या वेळात ती जल्माक आयल्या म्हणून तर ती सगळ्यांत चड लक्की. कारण जशें हांवें म्हज्या फाटल्या एपिसोडात सांगलें की 200 वर्सां फाटीं आनी ताज्याय पयलीं बायलेची जी स्थिती आशिल्ली ती निश्चितपणान आज तशी उरूंक ना. आयज ती खूब बदलल्या. इश्टानो, 1800 काळांतली आनी एक ल्हानशी घडणूक मुजरत तुमच्या मुखार दवरता. तेन्नाचो ब्रिटीश ऑफिसर एल्फिन्स्टन हाका 1800 काळांत खंय तरी ब्रिटीश राजवटी खातीर आनी ब्रिटीश जे उद्देग धंदे हांगा चलयताले ताच्या खातीर चीप लेबर हाची गरज आशिल्ली. आनी जे ब्रिटिशर्स आशिल्ले तांचो जो लेबर फोर्स आशिल्लो किंवा तांचे जे सेवेकरी आशिल्ले तांकां थंय हाडून तांकां काम दिवप म्हळ्यार तांकां खूब म्हारग पडटालें. आनी त्या खातीर एल्फिन्स्टन आनी तेन्नाच्या ब्रिटिशरांक दिसलें की आमी भारतीयांक कित्याक शिक्षण दिवं नये आनी अशे तरेचें शिक्षण दिवया की ते आमकां सदांच थोडे क्लार्क म्हणून म्हणया किंवा अशा तरेच्या जॉब्सां खातीर आमकां ते उपेगी पडटले. म्हणटकर एल्फिन्स्टनान तेन्ना ही आयडिया मुखार हाडली आनी तेन्नाचो जो दक्षिणा फंड म्हणून आशिल्लो जो तेन्नाच्या म्हणजे जे उच्चभ्रू लोक आशिल्ले, जे ब्राह्मण आशिल्ले तांच्या खातीर हो एका तरेन दक्षिणा फंड तयार केल्लो. तातूंतलो थोडोसो फंड ह्या शिक्षणा खातीर वापरया अशें एल्फिन्स्टनान थारायलें. आनी तेन्नाचे जे थंयचे ब्राह्मण कम्युनिटी आशिल्ली, हांव उलयतां ते पुणेच्या वाठारांतले उलयतां, जंय ब्रिटिशर्स रूल करताले. आनी ह्या पुणे वाठारांतले जे ब्राह्मण आशिल्ले ते थोडेशे भिले की अरे आमचो फंड आनी हें शिक्षण नेमकें कोणा खातीर. म्हणटकर ते एल्फिन्स्टना कडेन गेले आनी तांणी अशे तरेन ताच्या कडेन उलोवपाक सुरवात केली. तांणी ताका सांगलें, पळय, बायलो ज्यो आसतात पळय तांचें ब्रेन खूब ल्हान आसता, तांची बुद्धिमत्ता खूब कमी आसता, ती मुळात खूब संशयी आसता आनी ती गॉसिप करपी आसतात. आनी बायलो अश्यो आसता आनी बायलो तश्यो आसता आनी त्या खातीर बायलांक शिक्षण दिवपाक जायना. एल्फिन्स्टन चिंतपाक पडलो की आपणें जेन्ना शिक्षणाची गजाल उलयल्ली तेन्ना आपणें खंय म्हणिल्लें की बायलांक शिक्षण दिवपाक जाय म्हणून. आनी एल्फिन्स्टनान तांकां थांबयलें आनी ताणें म्हळें की पूण हांवें खंय म्हळां की बायलांक शिक्षण दिवपाक जाय. तेन्ना हे जे ब्राह्मण एल्फिन्स्टनाक मेळपाक गेल्ले तांणी ताका सांगलें की ना ना, आमी तुका बायलां बद्दल सांगच ना, आमी तुमकां सांगपाक सोदतात की ज्या अनटचेबल्स किंवा शुद्र जातींतल्या लोकांक तुमी शिक्षण दिवपाक सोदता तेय बी अशेंच त्याच बायलां भशेन. तांकांय बी अक्कल ना, तांकांय बी बुद्ध ना आनी तांकांय बी शिकपाचो कसलोच अधिकार दिवपाची गरज ना. म्हणटकर इश्टानो, पळयात की खंयच्या तरी शुद्रा विशीं, खंयच्या तरी अनटचेबला विशीं उलयतना तांकां बायलांचें उदाहरण दिवन दिसलें, म्हणजे बायलांक ते तांच्याय पेक्षा कमी लेखताले हे एका तरेन आमच्या लक्षांत येता. अर्थात अनटचेबल जावं, शुद्र जावं किंवा खंयच्याय जातींतलो मनीस जावं किंवा बायलो जावं, ह्या सगळ्यांकूच शिक्षणाचो अधिकार आनी काम करपाचो अधिकार आसपाक जाय आशिल्लो. पूण हांवें जी घडणूक तुमकां सांगल्या ती इतलेंच सांगपा खातीर की बायलांचो तेन्नाची जी परिस्थिती आशिल्ली, तेन्नाची जी समाजांतली स्थिती आशिल्ली ती इतली भयानक आनी इतली बिकट परिस्थिती आशिल्ली. आनी अशा परिस्थितीन तेन्ना सावित्रीबाई फुलेन शिक्षणाची बियां एका तरेन रोयली आनी त्या शिक्षणाचो आमी आयज खंय तरी ताजो फायदो उठयतात. म्हज्या सारकेल्यो, आमच्या सारकेल्यो कितल्योश्योच बायलो, कितल्योश्योच चलयो आज शिक्षण घेतात आनी हें शिक्षण घेवन एका तरेन मुखार वतात. सावित्रीबाई फुले विशीं उलयतना हांवें जशें वदळ म्हळें की खुबश्या बायलांक दिसतलें की आयज आमी जल्माक आयल्यात म्हणून लकी, आनी हें जें लक किंवा नशीब आसा तें आमकां खुबदां आयकुपाक मेळटा की अमूक बायल लकी, तमूक बायल लकी, कोणाची तरी बायलेचो घोव तिका घरान आदार करता म्हणून ती लकी, खंयच्या तरी बायलेक घरा भायर वचून अमूक तमूक करपाक मेळटा आनी म्हणून तिका अशें कुटुंब मेळ्ळां म्हणून ती लकी. सावित्रीबाई फुलेच्या बाबतींतूय बी खूब जाण म्हणटाले की ज्योतिबा फुलेचें तिच्या कडेन लग्न जालें म्हळ्यार ती खूब लकी आशिल्ली म्हणून. कारण ज्योतिबा फुलेन तिका शिक्षण दिलें आनी तिणें शिक्षण घेवन हेरांकूय शिकोवचें हो मार्ग तिका दिलो.
इश्टानो, ज्योतिबा फुले आणि सावित्रीबाई फुलेचे लग्न हे फक्त लक वा नशिबाचेर आदारून नाशिल्लें. मुजरत त्या वेळची घडणूक सांगता. सावित्रीबाई फुले जशें हांवें सांगलें 1831 वर्सा ती जल्माक आयली आनी ल्हान आसतनाच्यान खूब हुशार अशी तिचें व्यक्तिमत्व आशिल्लें. ल्हान आसतनाच्यान ती प्रश्न विचारताली. आपल्या बापायक ती खुबश्यो गजाली आपल्याक शिकय म्हूण तेज्या फाटी लागताली आनी तिचो बापूय बी तिका खुबश्यो गजाली शिकयतालो. पूण सावित्रीबाई फुलेक जेन्ना शाळेक वचपाचें आशिल्लें तेन्ना सर्वसादारणपणान हेरांक दिसता तशेंच तिच्या बापायकूय दिसलें. तिच्या बापायक दिसलें की ती जर शाळेन गेली जाल्यार तांच्या घराचेर कितें तरी परिणाम जातलो आनी परत परत जे थंयचे ब्राह्मण लोक आशिल्ले तेय बी ताका तेंच सांगताले की तुज्या चलयेक शाळेक धाडनाका नाजाल्यार तुज्या घराचेर आनी फुडल्या 7 पिढयांचेर ताचो परिणाम जातलो. आनी म्हणून त्या गांवच्या पाटीलान आपल्या धुवेक आपल्या मोगाच्या सावित्रीक शाळेक धाडलें ना आनी हें सदांच सावित्रीक तेजें खूब वायट दिसतालें. एक दीस त्या वाठारांतलो एक ब्रिटीश ऑफिसर लिझीत तो पाटीलाक मेळपाक आयलो आनी ताणें पाटीलाक विचारलें की आपणें आयकलां की तुज्या गांवान आमचे जे ब्रिटिशर्स आसा ते बायलां खातीर एक शाळा सुरू करपाक सोदताले आनी म्हत्वाचें म्हळ्यार तुजी स्वताची धूव त्या शाळेक वचपाक सोदताली पूण तुवें तिका वचपाक दिलें ना. पाटीलाक त्या वेळार खरें म्हळ्यार खूब दुख्ख जालें आनी ताणें सांगलें की आपल्याक खरेंच दिसतालें की तिणें वचचें पूण मागीर आपल्या गांवांतल्या ब्राह्मणांनी आपल्याक सांगलें की तशें केलें जाल्यार कितें तरी अपसरण आपल्या घराचेर येवन पडटलें. ऑफिसर लिझीत हांसलो. ताका कळ्ळें की ह्या सगळ्या लोकांचेर त्या वेळच्या ब्राह्मणाचो कितलो व्हडलो एक तरेन बडगो आसा तो. आनी लिझीत परत आपल्या म्हणजे पुणे शारान येवपाक भायर सरलो. आनी लिझीत त्या वेळचो एक ब्रिटीश कपल आशिल्लें जे शिक्षणान खूब रस घेतालें. खास करून तिची बायल आशिल्ली मिशेल म्हणून तिचें नांव. तांच्या घरान तो जेवणाक वचपाचो आशिल्लो आनी दुसऱ्या दिसा तो जेवणाक गेल्ल्या कडेन उलयता उलयता ताणें ह्या ब्रिटीश कपलाक सावित्री बद्दल सांगपाक सुरवात केली आनी ताणें सांगलें की अशी एक चुणचुणीत ल्हान चली आसा जिका शिक्षण घेन दिसता, जिका शाळेन वचन दिसता. आनी ह्या ब्रिटीश कपलाच्या घरा आशिल्ली एक विधवा बायल जिचें नांव आशिल्लें सगुणाबाई. सगुणाबाई खूब कान लावन ह्यो सगळ्यो गजाली आयकताली. स्वता विधवा, ती तांकां आदार करपाक थंय येताली पूण ह्या ब्रिटीश कपलाच्या घरान काम करून म्हणया किंवा भोंवतणच्या कांय अनाथाश्रमांनी ती वताली. थंय ब्रिटिशर्स जें काम करता तें ती पळयताली. थोडेशे पुस्तकां कडेन तिचो संबंद येवपाक लागिल्लो आनी त्या खातीर तिची विचार करपाची प्रक्रिया सुरू जाल्ली. आनी सावित्री बद्दल आयकतकर तिका एक तरेन कुतूहल जालें आनी एका तरेन खोसूय जाली. आतां ही खोस कित्या खातीर जाली? कारण सावित्री आपल्या भावाच्या चल्या खातीर एक बरी सोयरीक सोदताली आनी बरी सोयरीक म्हणटा आसतना ताचें कारण इतलेंच आशिल्लें की तिच्या भावाचो जो चलो आशिल्लो तोय बी असोच सावित्री भशेन विचार करपी आशिल्लो, प्रश्न विचारपी आशिल्लो. खरें म्हळ्यार ताका लग्नूच जावपाचें नाशिल्लें. तो सदांच म्हणटालो की आपल्याक इतल्या ल्हान वयांत लग्न जावपाचें ना, आपल्याक शिक्षण घेवपाचें आसा. आनी त्या ल्हानशा भुरग्याक जर समजायतली आनी तिचो जो भाव आशिल्लो ह्या ल्हान भुरग्याचो बापूय तो अर्थात खूब कन्झर्वेटीव आशिल्लो, ताकाय आपल्या चल्याचें लग्न लावन दिल्लें जाय आशिल्लें. म्हणटकर सगुणाबाई सदांच चिंत्ताली की हे बापाय आनी पुता मदीं जर झगडे पेटूंक जायना आनी ताच्या पुताक जर बऱ्या भशेन बरी बायल मेळपाक जाय जाल्यार सावित्री ही योग्य बायल आसतली. आनी तिणें तेंच केलें. तिणें ह्या ब्रिटीश कपला कडल्यान त्या सावित्रीची सगळी म्हायती घेतली. ताच्या उपरांत आपल्याक भावाक सांगलें. अर्थात गांवच्या पाटीलाची चली म्हणटकर भावाकूय बी कांय हरकत नाशिल्ली. म्हणटकर ताणें हय म्हळें आनी सावित्रीचें लग्न सगुणाच्या भावाच्या चल्या कडेन म्हणजेच ज्योतिबा फुले कडेन जालें. म्हणटकर लक आनी नशीब आशिल्लें काय कितें आमकां खबर ना पण सगुणाबाईची दूरदृश्टी आशिल्ली, नेमकी आशिल्ली आनी ताका लागून सावित्री आनी ज्योतिबा फुलेचें लग्न जावंक पावलें. तुमकां अजाप दिसतलें और घडये तुमकां त्या काळा बद्दल जर खबर आसत जाल्यार हें खबर आसतलें की लग्न जालें तेन्ना सावित्रीचें वय आशिल्लें फक्त 9 वर्सां आनी ज्योतिबा फुलेचें वय आशिल्लें 13 वर्सां. ह्या वयाचेर ह्या दोनी ल्हान भुरग्यांचें तेन्ना लग्न जालें आनी ज्योतिबा फुले तेन्ना अर्थात शाळेंत वतालो, इंग्लीश शाळेंत वतालो आनी तो लग्न जाल्या उपरांत शाळेक वतालो, शाळेंतल्यान घरा येतालो आनी ल्हान आसतना त्या घरान रातची एक वेगळी शाळा भरताली जंय तो सावित्री आनी सगुणाबाई हांकां दोगांकूय आपणें जें शिकयलां, आपणें जें ज्ञान घेतलां तें ज्ञान तो तांच्या मेरेन पावयतालो. आनी अर्थात
थंयच्यान जी सुरवात जाली ताका लागून कितल्योश्योच शाळा मागीर उगड्यो जाल्यो, चलयां खातीर उगड्यो जाल्यो, शुद्रां खातीर, अतिशुद्रां खातीर, वेगवेगळ्या समाजांतल्या लोकां खातीर जांकां तेन्ना शिक्षणाचो अधिकार नाशिल्लो आनी तेन्ना शिक्षणाचो अधिकार कोण घेवपाक दिनाशिल्ले. मुजरत सावित्रीबाई फुले आनी ज्योतिबा फुले बरोबरूच जी एक तिसरी मनीस आशिल्ली, ज्या तिसऱ्या मनशानूय बी खूब म्हत्वाची भुमिका तेन्ना निभयली, त्या म्हत्वाच्या व्यक्ती बद्दलूय बी मुजरत तुमकां सांगन दिसता आनी ती म्हळ्यार फातिमा शेख. आमी खूबदां सावित्रीबाईचे फोटो पळयता तेन्ना तिच्या बरोबर आनी एक फोटो आमकां सदांच दिसता तो फातिमा शेखाचो, जिची बी फाटभूंय अशाच तरेची कणखर आशिल्ली. अर्थात ती मुस्लीम कम्युनिटीक बिलॉंग करताली म्हणटकर आनिकूय तिचेर वेगवेगळे तरेची सँक्शन्स आशिल्ली, तांच्या धर्मांतली सँक्शन्स आशिल्ली. पूण तिचो जो भाव आशिल्लो उस्मान शेख तो सदांच तिच्या फाटल्यान रावलो. ताणें तिका शिक्षण घेवपाक दिलें. ताणें खंय तरी ही शिक्षणाची दारां फातिमा शेखा खातीर उक्ती केली आनी फातिमा शेखूय बी शिक्षण घेवपाक पावली. आनी ज्यो सुरवातीच्यो कांय शिक्षक आमी जांची नांवां घेतात तातूंत आमी सावित्रीबाई फुले आनी फातिमा शेख ह्या दोगांचें नांव खूब आदरान घेता आनी म्हाका दिसता आदरान घेवपाकूय जाय. इश्टानो, जशें हांवें म्हळें की आयजूय बी आमी हें नशीब म्हणया, हें लक म्हणया, किंवा आमचे जे अधिकार आसा, आमच्या बायलांचे जे अधिकार आसात ते कोण तरी दुसरो हाडून आमकां दितलो, दुसरो हाडून आमच्या मुखार हें पान वाडटलो, अशाच तरेचो विचार करत रावतात. सावित्रीबाई फुले, फातिमा शेखान जर असो विचार केल्लो जाल्यार अर्थात आमकां आयज हो शिक्षणाचो अधिकार मेळचो नाशिल्लो. आनी आयज आमकां जेन्ना हो अधिकार मेळ्ळा, आमी आयज कितलींशींच वर्सां मुखार पावल्यात, आयज कितलींशींच दारां जेन्ना आमच्या खातीर उक्ती जाल्यात, तेन्ना म्हाका दिसता हें लक, हें नशीब, हें सगळें कुशीक दवरून हो फक्त आमचो अधिकार न्हय जाल्यार हें आमच्या कडेन आसा, हे जे धैर्य आसा, ही जी कॅपेसिटी आसा, ही जी कॅपेबिलिटीज आसात, हे जे सृजन आसा, ही जी क्रिएटिविटी आसा, ती आमच्या बायलां भितर पयलींच्यान आसा हें वळखून आमी म्हाका दिसता आयज मुखार सरपाची गरज आसा. आनी आमच्या सारक्या कितल्याशाच चलयां खातीर, फुडल्या पिळग्यां खातीर आनीक उक्तेपणान ही दारां तांच्या खातीर उक्ती करून तांच्या मुखार दवरपाची गरज आसा. सावित्रीबाई फुले, फातिमा शेख आनी अश्यो कितल्योश्योच बायलो आमकां सदांच प्रेरणा दीत रावतल्यो, पूण आमी बी आज प्रेरणा जावपाची गरज आसा.